સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવિક સ્પર્શ આસા તુજા ત્યાં ઉતરા દૈવિક સ્પર્શ આસા તુજા ત્યાં શબ્દા દૈવિક સ્પર્શ આમચા મગ્ન્યા દૈવિક સ્પર્શ આમચા કુટુંબ દૈવિક સ્પર્શ આમકા મેલતા પેલ્યા થાય દૈવિક સ્પર્શ આમકા મેલતા તુજે થાય દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવન તુ આમકા ભરતા समी जेजू क्रिस्त तई भोव मोगाचे न्हू ह्या हप्त्यांत हांगासर येवक्रिस्तची विशेश रेतीर आसली देर वॉज अ स्पेशल येवक्रिस्टीक रिट्रीट आनी जो कोण त्या रेतीरेक आयली तांकां विशेश दैवीक अनुभोग जालो येवक्रिस्तचो महत्व ती समजली आनी येवक्रिस्तच्या मोगाच्या मोगाचो उजो तांचे थंय पेटलो आनी तांणी भोव अपुर्बेच्यो साक्ष्यो दिल्यो गवाय दिल्यो तांकां जाल्ल्या अनुभोगा विशयांत हांगासर आमकां तांणी सांगलें देखून आज एका दिसाची रेतेर करतल्या तुमकांय ह्या एका हप्त्याच्या रेतेरेचो थोडे संगती सयत तुमकां कळीत करच्या खातीर
हांव येवकारिस्ता विशांत तुमच्या लागीं उलयतां. येवकारिस्त म्हळ्यार कितें? येवकारिस्ताचो म्हत्व कितें? येवकारिस्त आमकां आमच्या जिवितांत कितें करता हें आमी जाणा जावया. पयलें आमी जाणा जावया येवकारिस्त म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ कितें गी म्हणून. येवकारिस्त म्हळ्यार शब्द ग्रीक शब्दांत हांव येता येवकारिस्ती या म्हणून. येवकारिस्ती या म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ अर्गा आनी होगळाप. सुरविले क्रिस्तांव मोगाचें हांव सांगात येतले भाव बांदवपणान ते सांगात येतले आनी देवाक अर्गा आनी होगळाप दितले. तांचो येवक्रिस्त म्हळ्यार तांचो प्रमुख वांटो देवाक अर्गा आनी होगळाप दिवचो. कित्याक आनी देवाक अर्गा आनी होगळाप दिवचो? तांकां देवान नवें जिवीत फावो केल्ल्या खातीर आनी तांकां सकळां सांगात हाडिल्ल्या खातीर आनी ते पात्येतले तांच्या एकवटान जेजू खरोच हजार आसा म्हणून. दुसरें ते देवाक अर्घ आनी होगळाप दितले समयान जेजू क्रिस्तच्या पुनर्जिवनपणा पासून. ते सांगात मेळटले आयताराच्या दिसा ह्या जेजू पुनर्जिवन जाल्ल्या दिसा. जेजू कुर्सार मरोन आमकां समेस्तां पातकाचें भक्षणें जोण दिवन तो पुनर्जिवन जालो देखून ते देवाक अर्घ आनी होगळाप दितले. आनी तिसरें समयान जेजू क्रिस्त थंय तांकां नवें जिवीत मेळ्ळां म्हणून देवाक अर्घ आनी होगळाप दितले. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. अशें तीन कारणां खातीर ते देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन सांगता मेळटले. आनी ते सांगता मेळटा आसतना तांच्या येवकारिस्तांत प्रमुख दोन वांटे जावन आसले. एक वांटो जावन आसलो देवाचें उतर वाचचें आयकोवचें आनी नियाळ करचें. ताका म्हणटात ब्रेकिंग ऑफ द वर्ड, देवाचें उतर मोडचें. आनी एक वांटो जावन आसलो ब्रेकिंग ऑफ द ब्रेड, उंडो मोडचो. आनी समयान जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत त्या उंड्या आनी वायनां ती सेवची. देखून ब्रेकिंग ऑफ द वर्ड अँड ब्रेकिंग ऑफ द ब्रेड ह्या दोनी संगती भोव प्रमुख वांटो जावन आसले. सुरविले क्रिस्तांव सांगाता मेळटले आनी सांगाता येवकारिस्त ते आचर्शितले. तांणी आचर्शिल्लो येवकारिस्त आज मोगाचें आमचें मिसाचें बलिदान जावन आसा. त्या येवकारिस्ता थंय जायती बदलावण येवन आज मिसाचें बलिदान जालां. आज आमी येवकारिस्त म्हणटा आसतना आमकां उगडास येता मिसाच्या बलिदानाचो. आमकां उगडास येता मिसाच्या बलिदानाच्या भायर आमी हांगासर दवरचो भोव पवित्र येवकारिस्त ह्या भोव पवित्र सक्रामेंत. आनी त्या सक्रामेंताचें आराधन आनी त्या सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमच्या थंय जावची आजापां विजमितां आनी आमच्या मदें जावची ती बरी भलायकी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचें नांव, आज हांव तुमकां ह्या येवकारिस्ता विशांत पवित्र सभेची शिकोवण आनी पवित्र सभा कितें सांगता तें तुमच्या मुखार दवरता आसतना जर तर तुमी मोगाचें नांव चीत दिवन तुमी आयकतात आनी ताचे ती पातयतात आनी येवकारिस्ताचो खरो अर्थ आनी महत्व समजत शात जाल्यार मोगाच्यान तुमचें जिवीत संपूर्ण तरान बदलता. तुमच्या जिवितांत एक वर्ती बदलावण येता, तुमच्या जिवितांचें रुपांतर जाता, तुमच्या जिवितांत देवाची विशेश कृपा वळोन येता, दैवीक अनुभव तुमकां जाता. देखून मोगाचें नांव, आज हांव तुमच्या मुखार येवकारिस्ताच्या सात मिस्तेरा विशांत तुमच्या लागीं उलयतां. हांव तुमचे संगी येवकारिस्ताचे सात मिस्तेरा विशांत हांव उलयतां. हे सात मिस्तेर म्हळ्यार सात घूट, पूण निजावन ते एक व्हड घूट ह्या मिस्तेर न्ही, मगार पवित्र येवकारिस्ताचें महत्व जावन आसात. हे मोगाचें तुमी जाणा जाल्यार आनी ताते थंय तुमी पात्येशे जाल्यार त्या रितीन तुमी येवकारिस्तांत वांटे घेतल्यार मोगाच्यान तुमचें जिवीत संपूर्ण तरान रुपांतर जाता, संपूर्ण तरान तें बदलता. एक नवे व्यक्ती तुमी ह्या येवकारिस्ता विशयान जाणा जाल्या उपरांत तुमी पाटी वेताना जातल्यान. देखून पयलो विशय मोगाचें तुमी जाणा जाया, पयलो मिस्तेर ह्या पयलो घूट जावन आसा हर एका येवकारिस्तांत जेजू निजावन हाजर जाता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हर एका येवकारिस्तांत मोगाचें जेजू निजावन हाजर जाता आनी हर एका येवकारिस्तांत जेजू आमच्या मदेगात जिवंत आसा. खंयच्या रितीन तो जिवंत आसा? चार थरान मोगाचें हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार जेजू हाजर जाता. पयलें जावन आसा जेजून म्हाका आनी तुका बसयलां. मातेवाच्या वांजेलांत 18 वसरांत 20 वळीर मॅथ्यू चॅप्टर 18:20 थंयसर दोग या तेग सांगता मेळटात थंयसर हांव आसतलो. देखून मिसाच्या बलिदाना वेळार मोगाचें आमी सांगता मेळटा आसतना केवल आमी सांगता बसल्यार पावना,
केवल एका इगर्जीक आयल्यार पावना, पूण आमी एका मनाचे आनी एका काळजाचे आमी जाय जाय. देखून सबार पावटी आमी मिसाक वेता इगर्जी वेता, पूण आमकां देवाचो अनुभव जायना, जेजू हजर जाल्लो अनुभव जायना. ताका कारण कितें? आमी फावो ते परी एक जायना. इगर्जे भितर वचचे पयले इगर्जे भायर कितें आसा? थंयसर ल्हानशें एक कोप आसा, आगमेंताचें कोप. तांतो आगमेंतांत आमी हात बुडोवन एक कुर्सासो गुर्त घडचो, म्हणजे आमी संवसारांत जियेल्ले संवसारी राटावडी, संवसारी चिंतना, संवसारी भोगणां, संवसारी खंत बेजाराय सगळीं आमचे थंय भितरली भितर भरलेली आसा. ताचे सर्व तांत आमी मेकळे जाता आनी आमचे काळीज आनी मन देवाचेरच दवरून मिसाचें बलिदान भेटयता म्हणल्यार असो गुर्त. त्या आगमेताच्या कोपांत आमी हात बुडोवन आगमेता थंय आमी कुर्सासो गुर्त काडचो आनी भितर वतच आमी दिंबी घालची आनी दोळे दांपून आमी अनुभव करचो. जर तर मोगाच्यान हर एकली आमी देवाचो अनुभव करून देवा थंय येत जाल्यार तर मोगाच्यान थंयसर एक विशेश रितीन जेजू थंयसर हजार जाता. देखून हांव या तूं आमचे मदें कोणी एकलो दुसऱ्याच चिंतनांनी राटावळींनी आनी कळवळांनी आनी धंडळोन आसा तर कंडी जावन मोगाच्यान आमच्या एकवटांत देवाचो अनुभव जडच्याक एक अडखळ जाता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हे मोगाच्यान आमी केदाळे उडास दवरचे. देखून हांगासर रेतीर करता आसतना खंयचीच हेर चिंतना, हर राटावळ्यो, हर भगणां, हर वडण्यो तुमचे थंय येना आसा तुमी संत्राय घ्या. दुसरें, जेजू मोगाच्यान आमच्या मदें जिवंत रितीन हाजर जाता देवाच्या उतरांतय. देवाच्या उतरांतय देवच हाजर जाता. जुवांचो वांजेल पयलो वसूर पयल्या वळीत तान पांचवी वळ पर्यंत आमी वाचता. गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 1:1-5. वेळा काळा पूर्वी सोब्द आसलो, सोब्दो देवासवे आसलो, सोब्दो देव जावन आसलो. देवाचें उतर म्हणटा म्हाका जेन्ना सब्दस देव जावन आसा, देवाचें उतरच देव जावन आसा. आनी तो सब्द मनशा कडेन असो उजवाड जाता जर तर देवाचें उतर आमी आयकत आसतना देवाचो संदेश आमच्या जिवितांत आमकां मेळटा, आमकां देवाचो उजवाड मेळटा. देवाच्या उतरांत थंय मोगाच्यान देवच हजार जाता. म्हणजे पयलें वाचप तें वाचता आसतना आमी जर तर चीत दिवन आयकलें थंयसर देवाचो अनुभव आमकां जाता. ताजे उपरांत थंय किर्तन थंयसर वाचता आसतना आमी चीत दिवन आयकलें आनी त्या किर्तना सांगता आमी गायलें या आमची मागणी देवा थंय उबारली थंयसर देवाचो अनुभव जाता. दुसऱ्या वाचपांत परतून देव आमच्या लागीं उलयता. ताजे उपरांत आसा तो उद्गार. उद्गार म्हणजे आंजबडव्यांनी सांता भक्तांनी देवाक केल्लो तो उद्गार. आमी तांचे सांगता मेळून देवाक अर्गान होकळाप दिली तर थंयसर परतून आमकां देवाचो अनुभव जाता. आनी ताच्या उपरांत वांजेल वाचता आसतना जेजूस आमच्या काळजांत आमच्या आत्म्यांत आमच्या जिवितांत उलयता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी तिसऱ्या रितीन म्हाका जेन्ना जेजू आमच्या मदेकांत जिवंत हाजर जाता उंडो आनी वायन कॉन्सेक्रार जाल्ल्या वेळार, उंडो आनी वायन पवित्र जाल्ल्या वेळार जेजूचेंच मांस आनी रगत आमच्या मदें हाजर जाता. म्हणजे जेजू मांसान आनी रगतान, कुडीन आनी रक्तान, देवपणांत आनी मनशेपणांत संपूर्ण तरान आमच्या मदेकांत हजर जाता. मोगाच्यान हे सत आमी जाणा जाल्ल्या तक्षण मोगाच्यान केदवडा उमेदीन ह्या केदवड्याक दैवीक अनुभवान आमी मिसाच्या बलिदानांत मोगाच्यान वांटे घेवचे ना. आमचे थंय मोगाच्यान एक विशेश रितीचो एक उमेद येता, एक विशेश रितीचो उजो, दैवीक उजो आमच्या काळजांत पेटोवंक लागता. आनी मोगाच्यान आमचे थंय पाप साहेब बेनेडिक्ट 16 म्हणटालो आमचे थंय येवकरिस्त पळयल्ल्या वेळार एका रितीचे अद्भूत पळोवनचो अनुभव जाय. वी मस्ट पार्टिसिपेट इन द होली युक्रिस्ट विथ ग्रेट अमेजमेंट म्हणटा तो, विथ ग्रेट अमेजमेंट. एक अद्भूत पळोवन आसा हांव, एक अद्भूत जावचें घडचें हांव पळोवन आसा. एक अद्भूत घडता आसतना अजाप घडता आसतना हांव थंय हजार आसा म्हणल्यार बरी हर एका येवकरिस्तान म्हाका जेन्ना म्हाका आनी तुका बगा जाय जावन आसा. हे दोळ तिसरें जालें. आतां चवथें जावन आसा सुमी जेसू जिवंत हजर जाता मिसाचें बलिदान भेटोवच्या याजा खातीर. मिसाचें बलिदान भेटोवची याजा खातीर अशें म्हाका जेन्ना हर एका येवक्रिस्तांत चार रितीन जेजू जिवंत रितीन हजर जाता. पयलें आमच्या एकवटान, दुसरें देवाच्या उतरांतय, तिसरें उंड्या आनी वायनातय कॉन्सेक्रार जाल्ल्या पवित्र जाल्ल्या उंड्या आनी वायनातय, आनी चवथें मिसाचें बलिदान भेटोवच्या याजा खातीर. अशें म्हाका जेन्ना मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना परतून परतून आमी जेजूक जिवंत अनुभव करता. आमी जर तर जेजूक जिवंत अनुभव करता जेजू लागीं आमी उलयता आनी जेजू आमच्या लागीं उलयता, जेजू आमच्या लागीं उलयता आनी आमी जेजू लागीं उलयता, आनी जेजूचें हाजरपण आमी अनुभव करता. तितल्यार म्हाका जेन्ना कितली बदलावण आमचे थंय येवची ना, कितलें रुपांतर आमचें जावचें ना, कितलें आमचें जिवीत भावार्थांत गूढ जावचें ना. खंडी जावन देखून म्हाका जेन्ना दुसरें पवित्र येवकरिस्ताचो एक मिस्तेर जावन आसा
जेजू एकलोच न्हय, समी जेजू एकलोच न्हय, समी जेजू जावन आसा मोगाचे न्हय, सांतिसीम त्रिंदादीचो दुसरो जण. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सांतिसीम त्रिंदादीन मोगाचे न्हय ते एक जण आसात, देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्रत्म. समी हा जेजू थंय देव बाप एक वटान आसा, समी हा जेजू थंय पवित्र आत्म एक वटान आसा, बाप पूत आनी पवित्रत्म संपूर्ण तरान ते एक देव जावन आसात, ते एक व्यक्ती, ते एक जण, पूण एकच देव जावन आसा. देखून जेजू हजर जाता आसतना म्हाका जाणो ही सांतिसीम त्रिंदादस आमच्या मदें हर एका येवकरिस्तांत म्हाका जाणो हजर जाता. ल्हान आसतना म्हाका उगडास आसा, हांव मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना ह्या सकान सांगचें आसलें, जेजू हजर जाता आनी न्ही जावन भुरग्यापणाल्या त्या भावार्थांत हांवें मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेत आसतना हांवें दोळे जमता आसतना विशेष जावन बाप पूत आनी पवित्रत्म अघम उजवडान परजळान त्या सिंहासनाचेर बसोन आसचें आनी मिसाच्या बलिदाना वेळार हजर जावचें हांवेंच अनुभव केला. मात ते आमचे इगर्जींत आलतरी वयर जायते आंजबडवे आसात, आंजबडवे आनी ते आंजबडव्यांची ती इमासनी पळोवन आसतना दोळे जमता आसतना म्हाका नीज आंजबडव्यांचो अनुभव जातलो. पूण आतां व्हड जाल्या उपरांत हांव नीज जावन जाणा आसा. जर तर म्हाका जेणे एक राई आमच्या मदें हजर जाता म्हणजे आमच्या देशाचो प्रेसिडेंट, राष्ट्राध्यक्ष या प्रायम मिनिस्टर हजर जाल्यार तो एकलोच येना, येता गे तो येना, ताजे उरले मंत्री येतात, ताजे सांगता ताजे बॉडीगार्ड्स येतात, ताजे सांगता जायते पोलीस आनी जायते हेर व्यक्ती, महान गण्य व्यक्ती येतात. त्याच रितीन म्हाका जेणो जेजू आमच्या मदें येवकरिस्तांत हजर जाता आसतना जेजू एकलो येना, सांतिसीम त्रिंदाद मात्र येना, सांतिसीम त्रिंदाद आयली म्हळ्यार सर्गींचे सगळे श्रेश्ठ देवदूत हांगासर हजर जातात. सांत मिंगेल, सांत गब्रियल, सांत राफायल, मात न्ही असंख्यात देवदूत आंजवड्यो हांगासर हजर जातात. कितलेशा मिसाच्या बलिदाना वेळार म्हाका जेणो म्हज्या कुडीन तो एक दैवीक शिरशिरो, एक दैवीक रितीचो एक अद्भूत पळोवन तसलो अनुभव म्हाका जाला. कित्याक हर एक मिसाच्या बलिदाना वेळार म्हाका जेणो आमी दोळे सण पळयल्यार आमकां कोणच आंजबड्यांचो अनुभव जायना, पूण म्हाका जेन्ना आमी दोळे जांपून परतून परतून दैवीक अनुभव केल्या तक्षण आमकां आमकां ते भावार्थाचें सत उगडापे जातात. जें कितें पवी सभा सांगता हर एक मिसाच्या बलिदाना वेळार म्हाका जेणो असंख्यात देवदूत हजर जातात आनी त्या देवदूता मदें उडास तोरा तुमचे राखणबड्यो हजर जातात. तुमचे हर एकल्याक तुमकां म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी दोग जाण राखणबड्यो आसा तुज्या उजव्याक एक दाव्याक एक. ते कोण जावन आसात? हेब्रेयकरां बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता पयल्या वस्तुरांत 14 बळीर हिब्रूज चॅप्टर 1:14 हे आंजबडवे देवान तुका राखच्या खातीर तुका तुज्या सेवेक देवान ते नेमयारल्यात. हेब्रेयकरां बरयल्लें पत्र पयलो वस्तुर 14 बळ जर सगळे दूत देवाचे सेवक न्ही, सगळे दूत, सगळे देवदूत देवाचे सेवक न्ही, हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार ते सेवा करूंक येतात न्ही, बच्यावी जोडतल्यांची सेवा करूंक म्हण तांकां दडलाय न्ही. मोगा जनो बाच्यावी जोडतल्यांची सेवा करूंक तुमी मोगा जनो देवान विंचून काडलेले. यू आर द चोजन वन ऑफ गॉड, रिमेंबर दॅट. देवान तुका विंचलां देखून आज सनवारची हिरे तर करूंक तूं आयलाय. देवान विंचलां देखून देवाचें उतर ह्या घडये तूं आयकोन आसाय. देवान विंचलां देखून आज येवकरिस्त तसो महत्व तूं जाणा आसाय. आसतां तूं देवाचें उतर आयकताय जाल्यार येवकरिस्तांत भाग घेता आसतना, येवकरिस्तांत वांटो घेता आसतना उडास तर सोर आंजबड्यो हजर आसात. मात न्ही तुजे राखणबडवे थंयसर हजर आसात, तुजे राखणबडवे व्हरत संतोश पावतात की तूं एका मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन आसाय म्हणून, आनी तूं चड आनी चड पवित्र जावन आसाय म्हणून. आनी थंयसर हजर जाता मोगाचें नांव मोरी माय. खंयसर येवकरिस्त घडता थंयसर मोरी माय येता. कित्याक जर तर जेजू हजर जाता ताची आवय थंयसर हजर जाता. खंयसर जेजू आनी सांतिसीम त्रिंदास हजर जाता मोगाचें नांव सर्गींचो सगळो दळभरस हजर जाता. ह्या विशयांत आमी वाचता हेब्रेयकरां बरयल्ल्या पत्रान 12 22 वळीरतावन 20:4 वळ पर्यंत हिब्रूज चॅप्टर 12:22-24 तर मोगाचें नांव हर एका मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना कितले एका उमेदीन हांवें आनी तुवें वांटो घेवंक फावो. केद्या वटा एका भक्तीपणान आमी वांटो घेवंक फावो. केद्या वटले एक अजाप पळयता म्हणल्यार तितल्या रितीन जशें पाप साहेब बेनेडिक्ट सळाव म्हणटा विथ ग्रेट अमेजमेंट एक अजाप पावच्या भाशेन आमी हर एका मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक फावो. मोगाचें नांव केद्या वर्त्या एका कार्याक मोगा जेन्ना आमी हजर जाता जेन्ना आमी मिसाचें बलिदान भेटयता. आयका तुमी हिब्रूज चॅप्टर 12:22-24 हेब्रेयकरां बरयल्लें पत्र 12:22 वळ पूण तुमी सियोन पर्वताक जिवंत देवाच्या शहराक सर्गींच्या जेरुसलेमाक लागीं सरल्यात. कितलें बरें करून देवाचें उतर म्हणटा तुमी
सियोन पर्वताक म्हणजे देवाच्या पर्वताक हजर जाल्यात. हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार मोगाच्या न्हू हे मिसाच्या बलिदानाचे मेज ते जावन आसा आल्तार, ते जावन आसा सियोन पर्वत म्हणजे देवाचो पर्वत. थंयसर सर्गींचे जेरुसलेम हजर जाता, देवाच्या हजरपणाक तुम्ही हजर जाल्यात. मुंदरसी ते मेजूंक जायना तितले देवदूत परबेच्या दबाज्यात जमल्यात. मोगाच्या तुम्ही पळयलांगे, तुम्ही मिसाच्या बलिदानात वांटो घेतला, कितले पटी वांटो घेतला वय मू तुम्ही पळयलांगी, असंख्यात देवदूत थंयसर हजर आसात. मोगाच्यानो तुवें पळयना जावंक पुरो, तूं खंयच्याकी संवसारांत बुडोन आसाय, संवसारी खंयचे राटावळी चिंतना बघना तुज्या मतीन काळजांत आसा जावंक पुरो, पूण नीज जावन थंयसर आलतरीचेर आलतरीचे भोंवतणी आमच्या मोदें असंख्यात देवदूत हजर आसात. संसर्गार नांव दाखल जाल्ले, संसर्गार नांव दाखल जाल्ले. कोणाचें नांव दाखल जालां? सांता भक्तांचें नांव दाखल जालां. व्हडले सांत भक्त, सांत मदर तेरेसा, सांत जुआंव पावल दुसरोस, सांत पाद्रे पियो, सांत आंतोन, सांत फ्रांसीस सावेर, सांत फ्रांसीस आसिसी, सांत फ्रांसीस सेल्स काउन्सो, सांत बेनेडिक्ट, सांत बर्नाड, सांत तेरेस आविलाचें, सांत तेरेस जेसूचें ल्हान फूल, सांत कात्रीन, सांत अग्नेस, सांत मोनिका, जे कोण तूं हरी एका सांताचें नांव सांगताय, हर एक सांत हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार हजर जाता. मोगाच्या न्हू तर कितले आमी अजाप होवंक पावो, कितले आमी जिवाळ जावंक पावो, कितले एका उमेदीन आमी हर एका मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक पावो. मोगाच्या न्हू तुमकां त्या मिसाच्या बलिदाना वेळार एका सांता थंय ना जाल्यार आनी एका सांता लागीं उलोवयत, एका आंजबडव्या थंय न्ही जाल्यार आनी एका आंजबडव्या लागीं तुमी उलयत, मोरये माया कडेन तुवें उलयत, पवित्रात्म्या कडेन तुवें उलयत, आंजबडव्या कडेन उलयत, मात न्ही जेजू कडेन उलयत, देव बापा लागीं उलयत, मात न्ही देवाचें उतर. मुंदरसून म्हणटा भुरगीं मलगडीं भुरगीं जमत एकठांय जाल्यांत. हा मोगाचें न्हू मलगडीं भुरगीं, हांव मोगाचें न्हू मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना एक पावटी हांवें देवा लागीं अशेंच उलोवन आसलो, उलयता आसतना म्हाका उगडास आयलो म्हजी आवय ल्हान आसतना सरली, हांवें देवा कडेन म्हळें म्हजी आवय जिवंत आसली जाल्यार कितलें बरें आसलें, म्हजो डॅडी म्हाका व्हड मेळून एका वर्सा भितर मरोन पावलो, हांवें देवा कडेन म्हळें म्हजो बापूय जिवंत आसलो जाल्यार कितलें बरें आसलें. म्हाका जेन्ना तक्षण म्हाका देवातान संदेश आयलो, कितें तुजी आवय मरोंक ना, तुजी आवय जिवंत आसा, हांवें म्हळें म्हजी आवय मेल्या तिका पुरला, आतां वर्सां कितलीशीं जालीं. पूण मोगाच्या न्हू देवाचो संदेश आयलो ना, हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार तुजी आवय थंयसर त्या आल्तारे लागीं उबी आसा. मोगाच्या न्हू त्या दिसा थावन हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार मोगाच्या न्हू हांवें दोळे जांपल्यार अनुभव केल्या, तक्षण म्हजी आवय आल्तरीच्या बगलेन उबी म्हाका हजर जाता, अनुभव जाता, म्हजो बापूय म्हजो डॅडी हजर आसा, हर एकली मेल्ली म्हजी आब व्हडली माय हर एकली हजर जातात. मोगाच्या न्हू हे एक महत्व तूं जाणात अशें जाल्यार तुजें येवक्रिस्त भेटोवची रितच बदलता म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी. हर एक मिसाचें बलिदान तूं भेटयत आसतना कोण हजर जातात? हर एक तुजी मेल्ली, हर एक तुजो आब आनी व्हडली माय, तूं विधव जाल्यार तुजो गोव, तूं विधूर जाल्यार तुजी बायल, तुजो पूत मेला जाल्यार तुजो पूत हजर जाता. ल्हान आसतना कितेंय करपा पास जाला ह्या भुरगें मेला तें भुरगें सरकार मोगाच्यान वाडोन आसा, सरकार तें वाडता, आमची मेल्ली मोगाच्यान सरकार वाडटात. आनी हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार ती हजर जातात. कितें हजर जातात? आमी कितलें पवित्रपणी मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आहो तितलें मोगाच्यान तांचें पूण तांकां मेळटा. मात न्ही तांणी सरकार देवा बापा लागीं करचें मागणें आमच्या बऱ्यापणा खातीर हर एका मिसाच्या बलिदानांत मोगाच्यान सार्थक जातात. आडये पेटोवन देवा गर्ग आनी होगलाप दिया, हाले लुया हाले लुया. मोगाच्यान आमच्या सासनाच्या जिविताक उपकारा पडचें म्हळ्यार येवक्रिस्ताचें मिसाचें बलिदान. आनी त्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी चड पवित्र जाता, चड भाग्यवंत जाता, चड कृपेन आमी भरता, चड आमचें रुपांतर जाता, चड आमचें जिवीत बदलता. देखून सगळीं आमची मोगाच्यान मेल्ली थंयसर हजर जातात, सगळीं आमची मेल्ली हजर जातात. आनी देखून आनी तांकां मोगाच्यान आमच्या मागण्याची गरज आसा. जे कोण पुलकत्रींत आसात तांकां आमच्या मागण्याची गरज आसा, ती हजर जातात. आमी मागल्या वरवीं मोगाच्यान तांकां बरेंपण लाभता. आमी मोगाच्यान मेल्ल्यांक मिसां दिता, तुमी दितात मू सबार जाण येदळ आमच्या ऑफिसान मिसां आयल्यांक खंडी जावन आमी मिसां दिसी, पूण मोगाच्यान आमी केवल मिसां दिल्यार पावना मिसां भेटयची. हालेलुया. मिसां दिल्यार पावना मिसां भेटयची, सांगा मिसां दिल्यार पावना मिसां. आनी कशें भेटोवचें? हांवें तुमकां सांगलें मिसां भेटोवचें, मिसाचो मिसाच्या बलिदानाचो महत्व समजून हर एका मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना हांवें देवा गर्ग आनी होगळाप दिजय. कित्याक बसत? तीन कारणां खातीर. कित्या खातीर? पयलें जावन आसा
हांव हरी एका मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेत आसतना कथोलीक पवित्र सभेत भक्तांचे एकतारांत हांव एक जाता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हे जिवीत म्हाका फोव केल्ल्या खातीर दुसरें कितें जावन आसा, जेजू म्हज्या खातीर कुरसार मेला, पातकांच्या बक्षणे ताणें दिलां, तो पुन जिवन जाल्ल्या खातीर हांव देवा गर्ग आनी होकलाब दितां. तिसरें, सोम्या जेजू क्रिस्त थंय म्हाका नवें जिवीत मेळ्ळां, ताचे बसत हांव देवा गर्ग आनी होकलाब दितां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवा गर्ग आनी होकलाब दिवच्या खातीर मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेत आसतना पयलें हांव जाणा जाता मिसाच्या बलिदानांत स्वामी जेजू खरोच हाजर जाता, जीव आसा. खंयच्या रितीन, आमच्या एकवटान तो जीव आसा. देखून हांव कितले मागण्यांत भक्तीपणांत पवित्रपणांत मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता, थंयसर हेरांनी जेजूचो अनभोग जोडूंक हांव एक कारण जाता, हांवय तांकां कुमक करतां. जर तर हांव राटावळींनी बुडलां, हांव म्हज्याच चिंतनांनी म्हाका रेवड घालां, हांव उमेद नासतना, भक्तीपण नासतना, अविस्वासपणान आनी देव भिरांत नासतना हांव त्या येवक्रिस्तान वांटेली जाता, तर हेरांकी देवाचो अनभोग सोडच्याक हांव एक अडकळ जाता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. दुसरें जावन आसा, स्वामी जेजू ताच्या उतरांतय देवाच्या उतरांतय हजर जाता. तिसरें जावन आसा, त्या उंड्या आनी वायनांत कॉन्सेक्रार केल्या उंड्या आनी वायनांत स्वामी जेजू करसु देवपणांत आनी मनशापणांत कुडींत आनी रक्तान हजर जाता. आनी सो ते जावन आसा, मिसाचें बलिदान भेटोवच्या याजाक थंय जेजू हाजर जाता. दुसरें आमी उडा स्टोरी जी, जेजू हाजर जाताना एकलोच हाजर जायना, तो हाजर जाताना देव बाप हाजर जाता, तो हाजर जाताना मरी माय हाजर जाता, तो हाजर जाता आसतना सांत भक्त हाजर जाता, तो हाजर जाताना सोर आंजवड्यो हाजर जातात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. केदो वर्तो दैवीक अनभोग म्हाका आमकां मिसाच्या बलिदाना वेळार जावन जावं फावो. मात न्ही, आमची सोर मेल्ली हरी एका मिसाच्या बलिदाना वेळार म्हाका जेन्ना हाजर जाता, देखून म्हाका जेन्ना मिसाच्या बलिदाना वेळार याद जाता. थंयसर म्हणटा आसतना आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक जो पुनर्जिवनपणाच्या बरोशान मरण पावल्यान तांकां तुज्या मुखामळाचो परजळ पळोवनचे भाग फावो कर देवा म्हण मागता आसतना म्हाका जेन्ना तुमी तक्षण दोळे दांपून तुमच्या जिवितांत जे कोण तुमची संबंधाची आसली, मोगाची आसली, ती मरण पावल्या तांचो सगळ्यांचो उडास करूंक फावो. हालेलुया, हालेलुया. मोगा जेन्ना आमी मरता आसतना आमकां पयलीं मुखार मेळची कोण, आमची मेल्ली जावन आसा. आनी तांचे सवय मोगा जेन्ना आमी सस्नाच्या सस्नात जिवंक आसा, म्हाका जेन्ना जीव आसतना तांकां आमी दिवची वर्ती काणीक म्हळ्यार मिसाच्या बलिदाना वेळार तांचो उडास करचो आनी कांय गरज ना. म्हाका जेन्ना थोडी तुमकां सांगू बरो, आतां परवा मेल्ल्यांचें फेस्त आसतना इल्लें पोळे कर मेल्ल्यांचो उडास कर म्हणून आनी बरें कर पोळे कर तुमी शिंक्यार दवरतात आनी थोडी जाणां एक कालदी आनी दवरतात शिंक्यार, तसलीं बितेसपणां करनाकात. तुमचे पोळे तुमच्या खंयच्याय मेल्ल्यांक खावंक जायनात वय, ते खावचे तुमीच दुसऱ्या दिसा तुमी आनी तुमच्या भुरग्यांनी वय, चटणीक चटणेंत बुडोवन खावचे वय. आनी सोरो पिवचो कोणें, कोणी तुमच्या घरा बेब द्या जाल्यार तांणी पियोवचें मात, आनी पियेल्ल्या वरवीं म्हाका जेन्ना तांकां ते पुलगत्रींत आसले कश्ट वाडटात. देखून म्हाका जेन्ना तांचे तुमी सोरो पियेल्ल्या वरवीं तुमच्या मेल्ल्यांक कांय फायदो ना. देखून मेल्ल्यांच्या फेस्ताच्या आदल्या दिसा या दुसऱ्या दिसा या त्या दिसांनीच म्हाका जेन्ना सोरो म्हणलो बंद करा, कण्णुड्या भायर उड्या. ताच्या बदलाक ही गरजेव आसा, एक बरें मिसाचें बलिदान भेटया आनी वसा फोंडा लागीं वसा, तुमकां वेळ मेळटा जाल्यार फोंडा लागीं वचून एक तीन आमच्या बा तीन नमान मरिया, पांच आमच्या बा पांच नमान मरिया, नाल्यार एक कोण कोण तसो तेर्स या दैवी कसो तेर्स म्हणून त्या मेल्ल्यां खातीर मागा. आनी ती मेल्ली जर तर भगवंत ह्या दोळो सरकार केल्या आनी सरकार तांव तुमच्या खातीर ती मागून धरतली वरती आशिर्वादां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचेनो उडासोरा. तिसरें, मोगाचेनो एकच एक मिसाचें बलिदान आसचें. सकाळ सांगा, एकच एक मिसाचें बलिदान आसचें. दोन नान, तीन नान, चार नान, आमी एक मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना सगळ्या संवसारार म्हाका जेन्ना हरी एका कोपेलांत हरी एका इगर्जींत हरी एका जाग्यार भेटोवच्या सर मिसाच्या बलिदानांत आमी एक जाता. पाप साहेबान भेटोवच्या मिसाच्या बलिदानांत, बिस्पांनी भेटोवच्या मिसाच्या बलिदानांत, कार्दिनालांनी भेटोवच्या मिसाच्या बलिदानांत, हरी एका या जाग्यांनी भेटोवच्या मिसाच्या बलिदानांत आमी एक जाता. मात न्ही, 2000 वर्सांत थावन जितली मिसाचीं बलिदानां म्हाका जेन्ना भेटयल्यान त्या सर मिसाच्या बलिदानांत आमी एक जाता. हालेलुया. आनी मात न्ही, आमी एक जाता मोगाचे न्हू, जेजून निमाण्या ब्रेस्तरा दीस आपल्या आपोस्तला सांगता थंयसर भेटयल्या पयल्या येवकारिस्ता थंय आमी एक जाता. प्रेज द लॉर्ड. आनी तो जावन आसलो गुर्तु जेजून कलवार परतार ताणें ताच्या जिवाचें बलिदान भेटयलें, त्या तो उगडास मोगाच्यान आमी करता. हालेलुया.